आयल्या तुझ्या धारा दर्शन दी सोम्या उदा आयल्या तुझ्या धारा दर्शन दी सोम्या उदा आयल्या तुझ्या धारा दर्शन दी सोम्या उदा आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या उदा दिंबेर आयल्या तुझे मोका हाडला मोगावन खालसा रुपा दिंबेर आयल्या तुझे मोका हाडला मोगावन खालसा रुपा आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या उदा आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या उदा तू आमचो व्हडसोड वंदा तू आमचो व्हडसोड वंदा पाया पडटा तुजे समका पाया पडता तुझे समक आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या उदा आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या उदा सोम्याचे दर्शन घेवंक आमी ताचे मुखार आयल्या म्हज्या आवय म्हज्या भयणी एक घडीभर सक्रामेंतांतल्या जेजूचेर आमची नदर घालया उंड्या रुपाखाल ह्या सक्रामेंतांत तो हांगासर हजर आसा तुजी आनी म्हजी मोगणां तो जाणा जावन सो आसा तुका आनी म्हाका तो आशिर्वादीत करून सो आसा एक घडी बरो ह्या उंड्या रुपाखालाच्या जेजूचेर तुजी आनी म्हजी तिस्त आमी पांकोवया कितलो मोवाळ कितलो कालतो कितलो दयाळ कितलो माईपासे तुजो आनी म्हजो सोडवणदार तुजो आनी म्हजो रायांचो राय तुजो आनी म्हजो इश्ट सांगाती तुज्या आनी म्हज्या हर एका घडये आमकां सांगात दिवचो आमचो इश्ट ह्या उंड्या रुपाखाल हांगासर आसा पळोवंक भोव दोवोस उंड्या बरी दिसतात तरी ताच्या फाटल्यान लिपोवन आसा जेजूचें काळीज तें काकुळतीचें काळीज ती कुडसायिल्ली ती कूड तुका आनी म्हाका आशिर्वादीत करचो जेजू बेतलेमाच्या गोरवांच्या गोठ्यांत मनशा बाळ जावन जल्मालो जेजू क्रिस्त ताबोर दोंगरार रुपांतर जावन आपले नीज सैम सगळ्या मनशा गुळाक दाखोवन दिल्लो जेजू क्रिस्त गेसेमनी मोळ्यांत दिंबयेर पडून मागणी करून आपले सगळें जिवीतच बापाक भेटयलेलो जेजू क्रिस्त आनी कालवार दोंगरार आपले दोनी हात त्या कुर्साक मारन तुजी आनी म्हजी सोडवण केल्लो आमचो इश्ट जेजू क्रिस्त ह्या घडये हांगासर म्हज्या भावा म्हज्या भयणी कितलो संतोष म्हाका आनी तुका आमच्या सोम्या संगी रावचें तें सतमानतल्याक सर्व संगती साध्य म्हणटा जेजू मार्काचे शुभवार्ता 9 अध्याय 20 आणि 3 वळो
आज त्याच सोम्याक आमी सत मानून आज हांगासर आयल्या तर तसो जेजू क्रिस्त तुजेर आनी म्हजेर बीर मोत पावता तुका आनी म्हाका आपडटा तुका आनी म्हाका धैर्य दिता तुका आनी म्हाका बोल दिता तुका आनी म्हाका कुरपे देणी आनी भरता त्याच सोम्याक आमकांच आमी समर्पण दिवया तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजो बरवसो तूंच म्हजें सर्वस्व जेजू तुका सोडून म्हाका जियोंक कांयच जायना तुका सोडून म्हाका जियोंक खंडीत जावन ह्या संवसारांत साध्य ना जेजू तूं म्हजो मोग करताय तूं म्हजी चडवण करताय तूं म्हज्या मेठा मेठांनी तूं म्हाका संगात दिताय जेजू तर मोगाळ बाबा मोगाळ भयणी हें गीत आमी गायत आसतना सोम्याक आमकांच आमी दिवया ताच्या मुखार आमकांच आमी सरपडया ताका आमी आमचे जिविताची हर एक बोगणां ताका आमी सांगया आनी ताका आमच्या जिविताचो राय म्हणून स्विकार करया एक घडी बरो आमी दोळे धांपया आनी हें गीत गावया Tu muso asro Tu muso rakonda Tu muso mogal ish Tu muso te Tu muso asro Tomo sorakonda Tomo somogai Tomo sote सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळेव सोदता सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा सकट सांगात सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता तुका आमी आराधन करता सगळ्या जिवितांत आमचे सगळे जिवीत तुझ्या मुखार आणले जेजू या घडये आम्हा समेस्ताचे जिवीत तुझ्या पाया तळा दवरता पण ही म्हजी भाऊ बहिणी ही म्हजी भाऊ बहिणी तुझ्या मुखार आयल्या जेजू आमचे कष्ट आमी तुका सांगून आसा आमच्या हात आमी उबारया जेजू खरोच हांगासर आसचें आसा आमकां तो आपडटा आमकां तो पावता सर आमी दोळे धांपून दोनी हात सोमी आमी हांगासर आसा तुज्या पांया तळा आमी आयल्या जेजू आमचे कश्ट दूख पिडा शिडा समस्या घेवन आयल्या जेजू तूं बरें करता आसाय जेजू तूं आमचें जिवीत तुजो आसाय जेजू आमकां तूं पाव जेजू सोम्या जेजू ही म्हजी भाऊ भयणी आयल्यात तुज्या पांया तळा तुझें दर्शन घेवचे खातीर ती हांगासर आयल्यात जेजू ताचे कश्ट दूख पिडा शिडा समस्या ते घेवन हांगासर आयल्यात जेजू तांच्या बसून तांच्या भावा भयणी बसून मागोवन ती हांगासर आयल्यात जेजू जेजू आमचे इश्ट आमच्या राया सबार कश्टांत आसलेल्या सबार पिडेशिणेंत आसलेल्यांक सबार समस्येंत आसलेल्या हर एकल्याक तूं पाव जेजू तुका हर एकल्यांची बिरमोत आसा जेजू तांच्या बसून तुवें कितेंय करीत म्हणून तुका आशा आसा जेजू तर ह्या म्हज्या भावा भयणीचो भावार्थ पळय जेजू तांचे उणेपण तूं पळय नाका जेजू तांची अस्कत काय तूं पळय नाका जेजू तांचे ते बरें मोन पळय जेजू तांचे उदार काळीज ते पळय जेजू तांचे ते कालते मोन कालते काळीज तूं पळय जेजू आनी ह्या कालत्या काळजा खातीर त्या दीनपणाच्या काळजा खातीर तांच्या बऱ्या मोना खातीर जेजू आयच्या दिसा ह्या जाग्यार ह्या घडये अजापां घडोवन दीत जेजू Tumu sogori बाबा नाम सर बावरता मी जेजू मुखार Tumu sobusunda Tumu
मोची गुपी सुआ तो मोसोथे Tomozo goli Tomozo bosonna Tomoji gupisua Tomozo te Arakar santa तुका आराधन करता सगळ्या जीविता सोम्या जेजू, तुझे रूपोळे तुझं मोग आम्ही करता. सगळ्या सगळ्या काळजात, सकते सगळ्या मनात, तुझी सेवा सगळ्या सक्तेन करता आम्ही तुझं मोग करता जेजू. वासा हात उभारूया. संगा वासा सोम्या आवडीनं तुमचे जीवित समर्पण या. जेजू या घडी ऐकला. सोम्या हागा वासा सोम्या हागा वासा सकट परत. हागा वासा सोम्या हागा वासा सोम्या हागा वासा सोम्या हागा वासा हांगा वासा हागा वासा भावईनं परत ती एक घडी भरू त्या जेजूचेर आमची नदर घालया. कितले जण त्या जेजूक पळोवंक आशिल्ले. कोरडो बार्तिमेउस त्या जेजूक पळया म्हणून आशा ताका भोगली. त्या जेजूक पळया म्हणून तो आशिल्लो. पूण तो कुरडो जाल्ल्यान जेजूक पळोवंक साध्य जालें ना. जेजू पाशा जाता आसतना जेजूक बोबाड मारी लागलो. जेजू दाविदाच्या पुता मुचेर बिरमोत पाव. हांव एक कुरडो जावन आसा. म्हज्या दोळ्यांक दिसता दी. तुवें रचलेलो तो संवसार हांवें पळयत जाय. म्हज्या आवय बापूय पळयत जाय. म्हज्या कुटुंबादारांक पळयत जाय. जेजू म्हज्या दोळ्यांक दिसता दी. दोग खोडकार जेजू लागीं धांवून आयले आनी म्हणा लागले, जेजू तुका खुशी आसा जाल्यार, तुका मौन आसा जाल्यार तुवें म्हाका बरें करयेत, तुवें आमकां गूण करयेत. आनी जेजू त्या खोडकाराक म्हणा लागलो, वय म्हाका मौन आसा, वय म्हाका खुशी आसा, तुमी बरीं जातल्यांत. असोच तो जेजू क्रिस्त आज आमा समेस्तांत म्हणटा, हांव तुका बरें करता, हांव तुका गूण करता, हांव तुका आपोडटा, हांव तुज्या समस्यांक परिहार दिता, हांव तुजे कश्ट आळू करता. आज त्या खोडकारां बरी आमी जेजू लागीं मागया. जेजू तुका खुशी आसा जाल्यार, जेजू तुका मौन आसा जाल्यार म्हाका गूण कर. म्हाका ह्या बंधनांतले सुटका दी, म्हाका ह्या कश्टांतले तूं म्हाका सुटका दी. सैतानाच्या पासांतले म्हाका तूं निवार. तुजें रगत म्हज्या शिराशिरांनी वळोवन दी. मागया. मागणे एक बळादीक हातेर जावं दी. कितले जण जेजू लागीं आयले, हर एकल्यान जेजू गूण करूं लागलो. 38 वर्सां त्या तळ्या लागीं पडून आसलो तो आरिकार जेजूक बोबाडी मार लागलो. जेजू ताचे चडशी वेता आसतना जेजू ताका विचार लागलो, हांवें तुका कितें करीत जें म्हणून तुजी खुशी. आनी तो 38 वर्सां धांवन वळवळसो तो मनीस म्हणा लागलो, जेजू तुजी खुशी वयत जाल्यार म्हज्या पांयांक बोळ दी. 38 वर्सां पडून आसलो त्या मनशाक जेजू गूण करता, ताच्या हात पांयां बोळ दिता. तर आज तो जेजू म्हाका आनी तुका गूण करच्या पयलें तो म्हाका आनी तुका नितळ करता. तो म्हाका आनी तुका निर्मळ करता. पवित्र पुस्तकांतलें कच्चें अजाप आमी पळोवचें जाल्यार, असर्यां पळोवचें जाल्यार, खंयच्याय व्यक्तीक गूण करच्या पयलें जेजू त्या व्यक्ती लागीं ताचें पाताक वळखूंक आपणे दिता. ताची अस्कतकाय वळखूंक तो आपणे दिता. जेजू म्हणटा, तुजीं पातकां तुका भोगसतालीं. कित्याक सबार जाणांनी चिंतलें, तांच्या पातका धर्मान तांकां ती पिडा आयल्या. तांच्या पातका धर्मान तांकां ते खोटेपण तांच्या जिवितांत आयलां. ती पातयेनी त्या लोकांची जावन आसलेली. आनी जेजू हर एकल्यांची पातकां भोगसून उपरांत तांकां गूण करता. आज हांव आनी तूं बरें जावंक आमी हांगासर आयल्या वाचता. त्याच जेजू लागीं आमची अस्कतकाय आमी वळखून घेवया.
आमचे उणेपण आमी वळखून घेवया. आमचे जिविताचें समर्पण करचे ह्या घडये आमची पातकां आमी वळखून ताचे मुखार ताका सांगया, काकुळत म्हजी कर जेजू, कित्याक तूं काकुळदार, तूं बोगसूंचो दातार. आमची खंयचीय पातकां तूं मोतयेन दवरनाय. म्हज्या पातका धर्मान, म्हज्या उण्यापणा धर्मान, म्हज्या जिवितांत ही पिडा शिडा आयल्या तर, म्हज्या पातका धर्मान, म्हज्या पिडे शिडे धर्मान म्हज्या कुटुंबांत नासमाधान आसा जर, म्हज्या पातका धर्मान म्हज्या भुरगीं बाळां कश्टांत आसात जाल्यार सोम्या जेजू ते पाताक तूं धुवन पयस कर, ते पाताक धुवन नितळ कर. द्वितीय पुस्तक 11वो अध्याय आनी 30वो अध्याय म्हणटा, आज तुझ्या मुखार हांव जिवीत आनी मरण दवरता. आज तुझ्या मुखार हांव उजो आनी उदाक दवरता. आज तुझ्या मुखार आशीर्वाद आनी शिराप दवरता. जर तुझ्या देवाचे उतार आयकून त्या उतरा प्रकार तुझे जिवीत मांडून हाडताय तर तुझ्या जिवितांत आशीर्वाद आसतलो. जर तुझ्या जिवितांत तू देवाचे उतार आयकनाय तर त्या उतरा प्रकार तुझे जिवीत मांडून हाडिनाय जाल्यार तुझ्या जिवितांत शिराप आसतलो. खंडीत जावन जेजूस आम्हा समेस्तांक आशीर्वादांनी भरता. सस्त देव ते इस्रायल परजेक म्हणटा, जो कोण देवाचे उतार आयकता, देवाची आज्ञा आपल्या जिवितांत तो पाळटा, ताचे जिवीत आनी ताची संतत हांव आशीर्वादीन भरतलो. जर कोण देवाचे उतार आयकना, देवाची आज्ञा पाळना तर ताचे जिवीत मात न्ही, ताच्या सगळी पिळगी मुखली पिळगी शिराप्यान भरतेली जावंक पुरो. तर देवा लागीं आमचे उणेपण वळखून घेवया. ताचे आशीर्वाद जोडच्या खातीर आमची पातकां वळखून आमी हें गीत गावया. जे कोणाक दिंबयेर पडूंक जाता दिंबयेर पडा, कोणाक जायना तुमी बसूनच त्या जेजू कडेन मागया, पातकां वळखून घेवया, देवा लागचें बोगसान जावया. काकुळत म्हजी कर देवा, काकुळतीचो तूं साखू, अपराध म्हजे धुवन काड नितळ म्हाका कर, हिमा प्रास नवो कर. काकुळत म्हजी कर देवा, काकुळतीचो तूं साखू, अपराध म्हजे धुवन काड नितळ म्हाका कर, हिमा प्रास नवो कर. तू केस्तांनी कळत्या काळजाच्या, सौम्या तूं तिरस्कार करिना. ओम बलियो अर्पणा तुका मानवाना, तुका जाय काल तें काळीज. काकुळत म्हजी कर देवा, काकुळत म्हजी कर देवा, काकुळतीचो तूं सागो, अपराध म्हजे धुवन काड नितळ म्हाका कर, हिमा प्रास नवो कर. मोरणांतलो म्हाका निबर देवा, चीन म्हजी नीत घासयतली. उगड मुझे वोन परत ये सर्वेस पोरा, निरंतर ते स्तुति गाऊथे. काकुळत म्हजी कर देवा, काकुळतीचो तूं साखू, अपराध म्हजे धुवन काड नितळ म्हाका कर, हिमा प्रास नवो कर. आमी आमची पातकां बगोस, हिमा प्रास आमचे उणेपण आमी वळखून घेता हांव नवो जेजू. कर. आमचे अपराध आमी वळखून घेता हांव जेजू. हिमा प्रास आमी बरी जावंक आशिल्लीं हांव जेजू. आमच्या आटनांतले जिबे मुखांत्र सभाजनांचे जिवीत आमी दुखयलां जेजू. सभाजनांक आमी कश्टांत घालां जेजू. म्हज्या हंकार धर्मान, म्हज्या स्वार्थ धर्मान, म्हज्या मोसरा धर्मान म्हज्या कुटुंब हांवें नास केला जेजू.
सभाजनांची जिणी आणि एक कुर्साची वाट केल्या जेसू सभाजनांच्या जिवितांत ताच्या दोळ्यांनी दुःख हांवें हाडयल्यान जेसू म्हजे खोटेपण म्हजे तावन पयस कर जेसू सबारबडी तुजो मोग करूंक हांव फाटीं सरलां जेसू सबारबडी म्हज्या आवय बापायक विधेय जावंक हांव फाटीं सरलां जेसू सबारबडी म्हज्या भुरग्यांक एक देख जावंक हांव फाटीं सरलां जेसू तर जेसू हांवें फोटी मारल्यात हांवें तुज्या उपदेशांत हांव पयस गेलां जेसू एकामेकाक सांगात दिवंक हांव फाटीं सरलां जेसू ही सर म्हजी दुकां ही सर म्हजी पातकां ही सर म्हजी अपराध तुज्या पवित्र रक्तान धुवन नितळ कर जेसू तुजें रगत आमच्या शिराशिरांनी वळोवन दी जेसू आमी बरीं जावंक आशेता तुवें दया दाखयल्यार आमी बरीं जाता जेसू तुवें आमचेर बीर मोद पावल्यार आमी बरीं जाता जेसू तुवें आमचेर काकुळतीची दिस्त लायल्यार आमी बरीं जाता जेसू तुजी काकुळतीची दिस्त हांगासर जमलेले आमा सुमेस्ताचेर फांकय जेसू आमकां तूं बरें कर जेसू ह्या घडये आमकांच आमी तुका समर्पित हांव जेसू आमचें उणेपण वळखून घेवन भाव भयणीनो आमकां आमी समर्पणचो हो वेळ धळे आमी नपया रोमाघरां बरयल्लें पत्र 8 अध्याय 30 आनी 1 वळ म्हणटा जर देव आमच्या पक्षेक तर कोणूच आमच्या विरोध ना जर देव आमच्या पक्षेक तर पिडा शिडा कांयच नाही जर देव आमच्या पक्षेक तर कितेंच समस्या येऊं दी ते कितेंच नाही आमच्या जिवितांत जर देव आमच्या पक्षेक तर कांयच आमचें थंय उणें ना तशेंच जुवांवच्या शुभ वार्तेंत 6 अध्यायांत 7 आनी 8 वळींत आमी वाचता पेत्र म्हणटा सोम्या कोणा लागीं वचो आमी तुजे लागीं आसात उतरां सस्नेक जिविताची तुजे लागीं आसात उतरां सस्नेक जिविताची जुवांवच्या शुभ वार्तेंत 11 अध्यायांत 40 वळींत आमी वाचता जेजूस मार्ताक म्हणटा मार्ता जर तूं सतमानशी जाल्यार ह्या घडये देवाची महिमा तूं देखतली लाजराच्या मरणांत दुखेस्त जाल्ली मार्ता जेजू क्रिस्ताची उतरां मार्ता जर तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा ह्या घडये देखतली आज तोच जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुजें नांव आपण तो म्हणटा जर म्हज्या भावा म्हज्या भयणी सतमानशी जाल्यार ह्याच घडये ह्याच जाग्यार ह्याच वेळार देवाची महिमा तूं देखतली तर त्याच देवाक आमकांच आमी समर्पण दिवया हे गीत गायत आसतना आमचे जिवीत देवा मुखार प्रत्येक मागणी हांगासर हांव भेटयतलो संपूर्ण तरान सोम्याच्या पांया तळ आमकांच दवरया जेजू क्रिस्त एकलोच सोमी जेजू क्रिस्त एकलोच देव जेजू क्रिस्त एकलोच आमकां गुण करचो दातार हे आमी मानून घेवया मोगाळ भावन भयणीनो जर देव आमच्या पक्षाक तर कितेंच आमकां दोसना जावं सैतानाचें बळ ह्याच घडये तो पयस करता ताचें रगत आमच्या शिराशिरांनी तो वळयतलो कुर्सार उमकळलेलो जेजू क्रिस्त ताच्या कडवळ्यांत हांव ते वळयल्लें ते रगत आनी उदक आज तुज्या आनी म्हज्या कुडींत ते वळटलें हांव नितळ जातलो हांव बरो जातलो हांव सक्तेन भरतलो हांव देवाच्या आशिर्वादान भरतलो हांव देवाच्या बेसावांनी भरतलो पातयेन हे गीत आमी गावया आपण म्हाका सोमिया आपण म्हाका सोमिया सांगा म्हणया आपण म्हाका सोमिया आपण म्हाका सोमिया आपण म्हाका आपण म्हाका आपण म्हाका आपण म्हाका आपण म्हाका सोमिया आपण म्हाका सोमिया ह्या दिसा बेसायदा तळ्या लागीं तूं गेलोय म्हाका सोमिया बेसायदा तळ्या लागीं
38 वर्सांतल्यान पडून असलेल्या त्या कोण व्यक्तीक तुवें कर घेतलंय, म्हाका सोमिया त्या व्यक्तीक तुवें आपटलंय, ताका गूण केलंय कोण जेजू. कर म्हाका सोमिया त्या बेसायच्या तळ्या लागीं घडले ते घडीत कोण आज कर या देव देवळांत म्हाका या रेतीर मंदिरांत घडून दी जेजू. जेजू तुझ्याच नावान आमी मागता जेजू. कोण कर तुझ्याच म्हाका नावान आमी मागता आसतना हांगासर कोण असलेल्या कर या सर म्हज्या भावा भयणींची पिडा शिडा तूं नाश कोण कर कर जेजू. म्हाका तांच्या थंय असलेल्या त्या कोण सैतानाची कर मोहलतें म्हाका मोड कर जेजू. कोण कर तुवें म्हाका म्हाका तें लायलाय जेजू. सोमिया. तुवें म्हाका मागलाय जेजू. तुवें म्हाका तुजो सुख नासलाय आसता. कोण कर म्हाका तुझ्या नावान हांव हांगासर मागता जेजू. सोमिया. एक सकत तुवें एका या साका तुवें दिल्ली आसता. आपड म्हाका जेसू मोगळा जेजू. आज तुझ्या नावान या म्हज्या पोटचे खातीर आपड मागता. म्हाका या म्हज्या भावा भयणी पासून मागता. तर मोगळा जेजू, आपड जर उपिडा शिडा जेसू गंध बेजाराई कष्ट आकांत आपड बेबिरांत म्हाका जेसू सैतानाच्यो कन्यो माट मंत्र हालेलुया, राग, हालेलुया, पियवणे, हालेलुया, रीण, हालेलुया, कोर्ट केस, हालेलुया, रे अन्याय, बाबा, बाबा, जर रीतीने या भुरग्यांनी बाबा, भोगचे ते बाबा, अन्याय बाबा, जय जय तुका बापा जर मोगाळ समया जेजू तांची पिडा शिडा आर्थरायटिस पॅरालिसिस ताप वाई किडनी प्रॉब्लेम किडनी स्टोन हृदयाची पिडा काळजाची पिडा कोरोस एलर्जी मोतीची पिडा टेन्शन स्ट्रेस सुसाइडल टेंडन्सी एक्सरकोण जेजू या सर्व तुझ्या पायातळ दवरता जेजू जेजू तुझ्या गोव सत्तेन या सर म्हज्या भाव भयणीक तू आपड या सर म्हज्या भाव भयणीक तू गुण कर सगळ्यांक तुझ्या सत्तेन जेजू जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमोद भाव जेजू दाविदाच्या पुता ह्या म्हज्या भाव भयणीची बिरमोद भाव कशें तुवें गुण केलें कशें तुवें सत्तेन भरलें कशें तुवें आशिर्वादान भरलें त्याच तरेतीने ह्या देव देवळांत आयिल्ल्या हर एका म्हज्या भाव भयणीची सर्व रितीची पिडा शिडा सर्व रितीचे कश्ट दुख सर्व रितीचे तांच्या जिवितांत आनी भोगचे ते अपराध पुसून काड जेजू जेजू तुज्याच नांवान हांव मागता तुज्याच नांवान हांव मागता जेजू तांकां तूं बरें कर तांकां तूं गुण कर तांकां तूं सत्तेन भर तांकां तूं आशिर्वादांनी भर अर्गां तुका सुमिया जेजू अर्गां तुका सुमिया जेजू मोकळाव तुका सुमिया जेजू मोगळा तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सुमिया जेजू वंदन तुका सुमिया वंदन जेजू तुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 तर त्या सुमयाचे बेसांव घेवंक आमी मुखार सरया गुण केल्लो आमचो सुमी जेजू क्रिस्त आमकां ताच्या कुरपे बेसांवांनी भरता येत्या ओडा सक्रामेंटा सष्टांगा मान करूया पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आधार्या सर्वोन वेच्या अस्कत विश्व्याक भावार्थाचे बोल दिव्या जशे बापा तशेच पुता उल्हासानी स्तुती सांग पृथ्वी महिमा सस्ना सस्ना एकाच ताळ्या हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावडटा आमेन तकली बागोवन देवाचे आशीर्वाद जेजूचे आशीर्वाद या घडी आमी जोडून घेवया